बापाचे आणि पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 30 आणि 2 7वी वॉर्ड साम 32 वर्ड 7. तूं म्हजो आसरो आखांताच्या वेळा म्हाका राखताय, सुडवणेच्या उल्हास बरीत गितांनी म्हाका वेडो घालताय. वय मगचनो सुम्या मुखार आमचो आसरो आमकां उल्हास बरीत करचो, ताच्या सुडवणेंत ताची कृपा आमकां दिवन सदांच चलोवन वळसो देव. ह्या पवित्र सक्रामेंतान जार जाता आमी दिमी गेल्या त्या सुम्या मुखार आमकांच आमी कल्ती करया, ताका आराधन करया, मान करया. गव्या आमी गीत 820 पेज 30. मान आनी महिमा आराधन तुका सुम्या. माननी महिमा आराधन तुका सुम्या. हर एक दिंबी सर्गी संसारी सरपडता तुझे चरणी. माननी महिमा आराधन तुका सुम्या. वेळा काळा पूर्वी देवा सोवे आसलो, देव पण तुझे लिपो मनशा कुडगेवन आयलो. पाताक मातयेक सांडून मुनी जावन जियेलो. उंड्या रुपी मनशाक तुवें सांगा तुजो भोगच्याक सदांच दिलो. माननी महिमा आराधन तुका सुम्या. हर एक दिंबी सर्गी संसारी सरपडता तुझे चरणी. माननी महिमा आराधन तुका सुम्या. सगळं आमच्या मनान सगळं आमच्या काळजान सुम्याक आराधन करया. सुमी आमचो एक मात्र आसरो, सुरवणेच्या उल्हास बरीत गितांनी आमकां तो वेडो घालता, ताची सुडवण आमकां तो दिता. ताचे समोर आमी आयल्या व्हडा भक्तीन, व्हडा मानान, व्हडा आनंदान सगळ्या आमच्या मनान काळजान ताका आराधन करूं. तर सुमी उंड्या रोपा काल करोस जर आसा तर ताका आमी आराधन करून ताच्या सुडवणेच्या संतोष बरीत उल्हासान तो आमकां भरता म्हणून वळखून ताची दया ताची काकूळट आपणाव आमकां तयार करया. आमची मनां आनी काळजां ताका मान करया, आराधन करया. निमाण्या त्या जेवणा मोगा मंदा मेंदिलो. सेवेन जीवी जरो पायशी सांचे दुले. उनो वाईन मास रगत कर तुझे कुडीन बदलो. मुझा उगडा साकारात म्हणून सोम्या तुवें शिसांक आदेश दिलो. माननी महिमा आराधन तुका सुम्या. आराधन तुका सुम्या.
हरी एक दिमी हरी एक दिमी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी मान आणि महिमा मान आणि महिमा आराधन तुका आराधन तुका सौम्या महिमा तुका महिमा तुका सौम्या आराधन तुका आराधन तुका सौम्या दोन्ही हात बांध आराधन करूया हालेलुया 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 सगळ्या मनान काळजान सम्याक आराधन करूया तो आमचो एक मात्र आसो सडवळेच्या उल्हास बरीत गितांनी आमकां रेवोड घालता वेडो घालता ताची दया ताची काकुळट आमचेर दवरता ताका मान करच्या आराधन करच्या आमकां ताच्या मोगान कृपेन तो भरता We worship you, we adore you, Lord. We glorify you. तुका जाव मान तुका जाव महिमा तुका जाव आराधन आता आणि सदा सर्वदा now and forever. Hallelujah. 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 सिराकसो ग्रंथ अवस्वर 17 20 आणि 7 आणि 20 आणि 8 वळ Sirach chapter 17, 27 and 28. देवाचे उतर आयच्या पहिल्या वचपांत आमकां आयकोंक मेळटा आमी जिवंत आसतना बोवर त्या देवाची स्तुती करिना जाल्यार पाताळांत ताची स्तुती करूंक कोणाच्यान जायत जशें अस्तित्वान नातलेल्या मनशांच्यान ताची स्तुती करूंक जायना तशें मेल्ल्या मनशाच्यांनी जायना जिवंत आणि भलायके नसलेल्या मनशांच्यान मात्र सर्वेस्पराची स्तुती करूंक जाता बैमगाळ भवनो आनी भयणीनो एकडी बोर आमचे दोळे आमी दांपया देवान आमकां आज एक आनी एक अवकाश दिला ताच्या व्हड दयेन काकुळटीन ताचे समोर येवंक आनी ताका वळखोंक ताची स्तुती करूंक आमी मेल्या उपरांत ताची स्तुती करूंक जायना पाताळ ताची स्तुती करूंक सकना अस्तित्वान नातलेल्यान कोणेंच ताची स्तुती करूंक जायना पण आज आमी जिवंत आसाव भलायकेंत आसाव तर ताची स्तुती आमी करियेन आज आमी जिवंत आसचेंची एक व्हड अजाप It's a miracle of God. समयान आमकां जिवंत दवरल्यांत आज ताची आमी स्तुती करूंक जाय म्हणून ताका महिमा दिवंक जाय म्हणून तर ताची स्तुती कर आज आमकां जिवंत दवरलेल्या देवाक भलायकी बरी दवरलेल्या देवाक ताची व्हड दया आनी काकुळटुनियाळ ताची स्तुती कर आमी गावया गीत I2 पेज 177 सदांकाळ सर्वेस्परा तुजी स्तुती हांव गायतां ताळी भटून संतोषान आमी गावया सदांकाळ सर्वेस्परा तुझी महिमा निरंतरी हांव गायतलो वैभव पदवी तुझी वर्ती सोमिया सगळी सृष्टी ती वाखंतेली सदांकाळ सर्वेस्परा तुझी महिमा निरंतरी हांव गायतलो वैभव पदवी तुझी वर्ती सोमिया सगळी सृष्टी ती वाखंतेली ताचेर नदरलाया तुमी मुखामोळा तुमची परजळटेली ताचेर नदरलाया तुमी मुखामोळा तुमची परजळटेली सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया आमी निरंतर स्तुती करया आज आमकां जिवंत दवरलेलो देव आज आमकां भलायकी बरी आज सोम फावो केल्लो देव तशें म्हळ्यार ताची स्तुती करूंक आमकां फावो केल्लो देव संगता हाडलेलो देव
निरंतरी सगळ्या आमच्या मनान काळजान ताची स्तुती कर ताका नांव वाडून उल्हासून ताची कृपा आमी जोडया सर्वेस्पराक बी येवन तुमी सला ताच्या उतरांक कान दिया बरी चिनीची येया वाईटाक पाठ करा जैताचे वाटेर मुखार सरा सर्वेस्पराक तुमी सला ताच्या उतरांक कान दिया बरी चिनीची येया वाईटाक पाठ करा जैताचे वाटेर मुखार सरा ताचेर नदर लाया तुमी मुका मोळा तुमची पर जळतेली ताचेर नदर लाया तुमी मुका मोळा तुमची पर जळतेली सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळें तुमी जियेया सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळें तुमी जियेया वय निरंतरी सुमयाचेर आमची दिश्ट घाल सुमयाक आज पळोवन ताची काकूळ तसो मोग नियाळून स्तुती करया ताची स्तुती करतल्यांकय वर्ती ताची दया जावन आसा वर्ती ताची काकूळ जावन आसा सर्वेस्पर आमचो देव कोट्यांक कांटाळता तांचो उगडास तो पुसून काडता नितीवंताचो जीव मोगान सांबाळता आकांतांतली तांकां निवारता सर्वेस्पर आमचो देव कोट्यांक कांटाळता तांचो उगडास तो पुसून काडता नितीवंताचो जीव मोगान सांबाळता आकांतांतली तांकां निवारता ताचेर नदर लाया तुमी मुका मोळा तुमची पर जळतेली ताचेर नदर लाया तुमी मुका मोळा तुमची पर जळतेली सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळें तुमी जियेया सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळें तुमी जियेया सर्वेस्पराक नावाडया ताची स्तुती गाया ताचे सावळें जियेया हालेलुया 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 Hallelujah, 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 Smia. Tuji Sudisa, Kamansa, Kamaimasa. Tum Sudev, Deva Sudev, Rai Sanai. Tumbo Varto Sarpad Vidata Tuji Kurti Kakut. Varto Tu Samo Varti Tachidayam Shir. Azam Khan Shivan to the Warland. Azam Khan Balai Kebarit the Warland. आजम कानी एक दिस लाए वर्ते बाय कावल कोम तकना वडम स्तुति करों पावो के नाय we praise you we thank you we glorify you hallelujah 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 वै मगचनो सर्वेस्पराची उर्ती दया आनी काकुळटमेनी आळनासा आज आमकां जिवंत आनी भलायकी बरीत दवरलो तो सुसमय आमचे सवय सदां आसा सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 17, 20 आनी 90 हेच्या पयल्या वाचपांत आनी एक वळ आमकां अशी वाचूंक मेळटा सिराक चॅप्टर 17:29 सर्वेस्पराशी परतून येतेल्या मनशांतय कितली व्हड ताची काकुळट कितलें व्हड ताचें बोगसाणें सर्वेस्पराशी परतून येतेल्या मनशांतय कितली व्हड ताची काकुळट कितलें व्हड ताचें बोगसाणें वय आमचो देव सगळ्यांच्या केसड ओर्तो तो दयाळ आनी काकुळदार जावन आसा पूण तो कित्याक आमचे थंय वा ताचे थंय पाटी पडतल्यांत थंय काकुळट वा दया दाखयता रोमाकारांच्या पत्रांत अवस्वर 2:34 देवाचें उतर आमकां थंयसर वाचूंक मेळटा
Romans chapter 2 verse 4. चवथ्या वळींत देवाचें उतर आमकां सांगता कित्याक तो व्हड दया आनी काकुळट करता गी म्हळ्यार देवाचे अगणित दयाळायेची बोगसनाची सोंसणिकायेची तूं बेपरवा करता वे देवाची दयाळाय तुवें पाताक रडोवन चिनी बदलूनशे खातीर तुका दिल्लें आपोवनय म्हूण तूं नेनाय देव ताची दया काकुळट आमचेर दाखयता कित्याक आमी पाटी परतोवन ताका वळखोन आमी ताची जावन जियेजय ताच्या मोगान ताच्या गोपान देखून मोगाळ बाबा आनी बरी आमच्या दोळ्या आमी दंप्या एक घडी आज सुमयान आमची दया केल्या तर आज सुमयान आमची व्हड काकुळट केल्या तर आमकां एक अवकाश सुमयाक आमी वळखोंक सुमया थंय आमी पाटी येवंक न्हय आमची सुकुशी वा आमच्याच चिंतपा प्रकार आमी जियोवचें आमचें काळीज आनी मोण सवार पोटी आमकां सुमयातान पयस करता आमी आमच्या सुकुशे प्रकार जियेत आसतना आमी कितलें बरें केल्यार पूण तें सुमयेच्या कुशेक ताळ पडना जाल्यार सुमा जायना ही घडी बोर आमच्या दोळ्या आमी दांपया आज आमी नियाळ्या हांव कितें करना आसा म्हज्या जिवितांत आज सुमयान म्हाका दिल्ली ती काकुळट ताणें दाखयल्ली दया आज व्यर्थ जाता गी जेजू म्हणटा खंयचेय पताक भुगसता पवित्रत्म्या विरोध केल्लें पताक भुगसना आनी त्या पवित्रत्म्या विरोध करच्या पथकां पैकी एक जावन आसा ताच्या काकुळटीची आमी बेपरवा करची ताची दया आसोनी काकुळट आसोनी आमी आमची सुकुशिकन जियोवचें आनी अशें सुमयातान पयस आसोन आमी आमकांच कश्टांत घालचें आमचें जिवीत विबाडचें आमी आमचो संतोष आमचो उल्हास सुमयान दिवचो होगडावचो आनी आमी खंत बेसरायकन जियोवचें आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार त्या सैतनाक आमी इडें दिवचें आज आमचीं बोगणां कसलीं एक घडी बोर दोळ दांपया आनी पळोवया आज म्हजीं बोगणां कसलीं आज तीं बोगणां म्हाका सुमयातावन पवित्रत्म्या मुखांत रायल्यान गी आज तीं बोगणां आज वायटाचीं बोगणां आसात राग मसूर हकें फरीकपण नासमाधान आमी जायतें तें आमी वाचसांव गलातकारांच्या पत्रांत आवस्वर 5:19 वळ 15 थंयसर दिल्यान रक्तामासाचीं कृत्यां आमी तशें करना सावंगी झगडोन आसावंगी गाळी शिराप बेबदेपण व्याभिचार निस्कळपण तसलें आमचें जिवीत जाता गी सुमयाची काकुळटीची बेपरवा कर आमी ताची काकुळटी एक लायसन्स आमकां पाताक करूंक म्हणून आमी चिंतलां गी तर सुमी अवकाश दिता खरें पूण ताचो अवकाशाची दया आमी पाटी पडटा जाय मागे आमी ह्या घडये आमकां समर्पण करया ज्या कोणाचो आमकां उडास येता आज मागी जाय तांचे खातीर आमी मागया सुमयाक आमचें समर्पण कर हर एक लांब भेटोवन आमी सुमयाची काकुळटीची बेपरवा करिना जावच्या ताची काकुळट आपणावन आनीकय आमी बोरीं जावच्या सुमयाक लागीं सरच्याक सुमया कडेन आमी विचारया कृपा आमी गावया गीत E30 पेज 125 तुजे शिवाय सुमया उल्हास ना संतोष ना भलायकी ना उसवाड ना सुमया आमकां कृपा दी मागे आमी तुझे शिवाय चिनियन संतोष ना सुमया तुझे शिवाय चिनियन उल्हास ना सुमया तुझे शिवाय चिनियन उसवाड ना सुमया जीवित है रीते तुझे शिवाय चिनियन संतोष ना सुमया तुझे शिवाय चिनियन उल्हास ना सुमया तुझे शिवाय चिनियन उसवाड ना सुमया जीवित है रीते तुझे शिवाय पथ
लोकांच्या काळोखांत हवा असताना तुझे तावन पैसंची येताना जीवितात वाट चुकोन वेताना येताय सोमिया काकूळ दिवून तुझे शिवाय जिनिये संतोष ना सोमिया तुझे शिवाय जिनिये उल्हास ना सोमिया तुझे शिवाय जिनिये उजवाड ना सोमिया जीवित है रीत तुझे शिवाय वै सोमिया आमची दया करता काकुळच करता की त्या कमी ताका वळखस पाटी येस तशा मोगांत आसास जे आमी भलायकी बरीत आसास आमकां ताणें जिवंत दवरल्यान आस ताच्या व्हड मोगान आनी काकुळत आमकां समर्पण करी आमी खंयच्याय संकश्टान कश्टांत आसा वास खंयची बेजारायंत आसा कश्टां वैर कश्ट आमच्या कुटुंबान जायते समस्या रीण आनी सबार तरांनी आमी कश्ट आमच्या भुरग्यांक युवा आसतना थंय जायते समस्या आज आसा संवसाराक देवसराक विविध तराच्या गुलामपणाक संपडलेले आसा हो संवसार आमी भेटोवन दिवया सर फुडाऱ्यांक आमची पवित्र सभा आमचो देश आमची भाव भयणी आज कश्टा संकश्टांत आसची मनीपुरान सुवार्ते खातीर जेजू खातीर ताच्या नांवा खातीर भावार्थ खातीर कश्टांची दग्ध आनी बक्षी खरी एकल्यांक भेटोवन आमी मागया समेस दया करता काकुळत करता आज सच्ची काकुळत आमकां आनी समेस्तांक लाभो म्हणून ह्या घडये आमी मागया भावार्थान मागया समय आमचे समय आसा आमकां मेळटा आमकां सांडिना तो पण आमी आमची मना काळजां ताका उक्ती करया ताच्या मोगाक ताचे काकुळटी आनी ताचे थंय आमकां जिवीत मेळटलें बरोवन ओम तुमच्या मापान समय दितलो लेट्स प्रे लेट्स इनवाइट जीसस उत्तर तुझे आयकाताना चिनियेंतलो काळो पयसरताना मोग तुजो उतरान तुझ्या सागताना जिविता वाट तुवें दाखोवन दिली तुझे शिवाय चिनियेन संतोष ना सोमिया तुझे शिवाय चिनियन उल्हास ना सोमिया तुझे शिवाय चिनियन उजवाड ना सोमिया जीवित है रीते तुझे शिवाय जीवित है रीते तुझे शिवाय वैसम्या जीवित है रीते तुझे दोन्ही हात बांध स्तुती कर मागया हालेलुया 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 समेची काकुळ आमचेर देवो आमी बेटोवची एक मागणी त्या सवांचेर आसा त्या काकुळटीन समे आमकां बदलूं नवी करूं आमकां जाय आसची भलायकी दिवं ऑल हिलिंग प्रॉस्पेरिटी ऑल फॅमिली ब्लेसिंग समे जावन येता समे आमचेर आज बेटोवची एक त्या सवांचेर बेसांव घाल सर वनपास बंद अडेंतले वाईटांतले पिडेंतले संकश्टांतले आमकां निवार आनी आमकां तुज्या काकुळटीन मोगान सुम्या भर आनी आमचें जिवीत नवें कर तुका महिमा दिवचें दिसलें आनी आमी जायत्या मापान फळ दिवचें दिसलें जावं वी प्रे दिस प्रेयर लॉर्ड इन युअर नेम आमेन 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 आमी मागया आमची ते सवा आमी बेटयता आसतना हांगासर आयिल्लीं बार ते सवा सुम्याक आमी बेटोवन दिता बर्थडे लीना पिंटो Melvin Castellino, Dubai. Second birthday of Elena Preya Krasa, Navi Mumbai. Trishan, Canada. Zeven Fernandez. 78th birthday, Peter D'Souza. Ranson D'Souza. तशेंच Lavina Fernandez. प्रत्येक अर्गां दिवची तेसवा वसंत आनी मरीटा फर्नांडीस आनी कुटुंब Bangalore, Flavia and Ashley Kiran Fernandez, happy married life. Balkunje. At the same way, am kamelila sbeir sabarup karangatiri amidevak argandita. Pratik tesam
विशेष सवां खातीर हांगासर आयिल्ली रियेक ते सवां आमी भेटोवन दिता आसतना बरे भलायके खातीर वारेन रोहन डिमल्लो अबुधाबी डिलन आनी डेरन पेरेरा कटपाडी क्लेसिया डिसोसा सेफ जर्नी टू जॉर्जिया Angeline Rodriguez Margaon Rodriguez कुटुंबाच्या सुटके खातीर डिलिव्हरन्स ऑफ Rodriguez family Anita Tauro for recovery of money जाग्यार गेल्ले रियेक पैसे सगळे पाटी मेळचे खातीर सुम्या कडेन ती मागता तिचे खातीर आमी प्रत्येक तरान आनी हेर ते सवां खातीर आमी विशेश तरान ह्या वेळी आमी मागता सांगता आमी म्हणया आयकमचें मागणे येसुम्या आयकमचें मागणे येसुम्या देवादीन जाल्ल्यान समय उडास करता कुलगंतले आत्मे खातीर सिल्विया डिकोस्टा कुवैट देवादीन थॉमस आनी आयरीन डिसोजा कटपाडी Birth Remembrance Alice Moniz by Henry Quadras Souls of Noronna di Costa and de Souza Kutmagatir Savio J. Noronna Gregory Lawrence Moniz Modenter Devadin Mr. Leon Pereira Kutman Sarlangatir Pascal Pais Mirror Road Pratik Atmagatir Carmelina de Souza Goa Maina Saudas Griselda de Souza Amboli Surat Magatir Belchar आणि Gertrude de Souza आणि कुटुंब Jacob आणि Benny Govius आणि कुटुंब त्यांचे खातीर मागता आमी दिवचे Elizabeth de Souza Maina Saudas देवादीन Mr. Leo de Souza तशेंच कुटुंबान सरलेल्या सुमार संध्यां खातीर मागतात ग्रेगरी आणि डायना डेसा चित्रापू मुलकी गत समस्वय आमच्या कुटुंबांत सरलेल्या समेत संसोडा समे कडेन आसा स्नस विशेव तांचेर मागी आसा स्नस विशेव दे तांकां येसम्या समंते विशेष घेवन दीत आमेन या दैवीक उलोरेथरी मंदिरांत 3 वर्सां हांव वावुरतना जायते अवघड म्हाका जाले सदांच म्हजी कूड म्हजी आडां पुरे मोडल्लीं आसात हांगा 2 रस्त्याची एक्सिडेंटां एक पटी म्हज्या कुडांत पडोवन एक्सिडेंट कुसळाची भुजाचें पेंकटाचें हाडी मोडलां एक पाय मोजो मोडला आनी अकरेक 3ऱ्या वर्सा आरसयती म्हाका अर्द्या सायडीक मारून कश्ट आसले आल्तारीक येवंक कश्ट आसले साक्रामेंत उखलूंक बेसांव दिवंक कश्ट जातालें पूण हांगा आजार आसा ताच्या उपरांत हांगा तावन हांव देवाचो खरो अनुभव जोडून गुंडायेचो अनुभव जोडून ह्या सारकी जिवितांत तशेंच देवाच्या उतरांचेर आनी ताच्या लागशिल्ल्या संबंदाचेर म्हजो भावार्थ आनीक एक गुंडायन सोडून म्हजी ह्या सारकी जिणी आनीक चड उर्बेवन खन जियोंक देवान म्हाका ह्या घरांत फावो केला आनी हांगा तावन मुखार हांव वसाई गेलो 3 वर्सां थंय तरबेतीच्या घरांत किऱ्यांत आशिल्ल्या बरें दुसऱ्या सेमिनार थंय वावुरलो आनी ताच्या उपरांत म्हाका व्हरती उर्बा आशिल्ली नॉर्थ इस्ट वचूंक थंय गेल्ल्या तक्षण म्हाका मेघालयान धाडलें पिरगसचें काम व्हडली पिरगस म्हळ्यार मस्तो जाग्यान विस्तारल्ली आनी गुडे दोंगर हांव गुडे दोंगरान भायल्या गांवांत काम करून थकोन पिडेन पडोवन फाटीं आयिल्लो हांगा परतून म्हाका वयर गुड्यांक सोडोंक मेळ्ळें थोड्या कडेन गाडी दवरून 1.5-2 किलोमिटर 3 किलोमिटर सोडोंक आसलें अशें वयर सोडत गेल्यार लागीं 3000 मेळटा पूण म्हाका कसलेंच काळजाची पिडा या दुसरी खंयचीय पिडा म्हाका पयलें आसली जाल्यार येवना भास भोव कठीण आशिल्ली ती शिकोवंक देवानंत सकत दिली थंय लोकांनी हांगा आमी हालो म्हणच्या बरी नमस्ते म्हणच्या बरी
खुबळे म्हणते खुबळे म्हळ्यार हालो म्हणून थँक्यू म्हणून कुबळे खुबळे म्हणून सुरवेर कशें जातालें ते खुबळे म्हणटना हांव बोबळे म्हणटालो हांगा जाल्यार ही भाव भयणीनो त्या भास सोमा येवना फूल म्हाका 100% येवना 6 वर्सां पिरगजेंत वावर करूंक लोकांच्या गरजांक पावोवंक विशेश जावं पिडेस्तांक आनीक धुबळ्यांक एकदम दुबळो जागो आनी त्या आमी सावंत तांणी गांवचें चड पालो दुसऱ्या तराचो पालो हांगा आसलो पालो एक कितें सोडनात इतलो पालो खावंक म्हाका पयलें संवय नाशिल्ली अल्टार खावंक एक कितें म्हणटा आमी आमचें फ्रूट सलाद आनी तशें खाताना तातूंत इल्लो आनी दुसऱ्यांत सालादान पालो इल्लो आसतलो पूण थंय हरएकान पालो हांवें धाट्टू गेटी फोन कर सांगलें हांव इतलो पालो खाता गांवाक येताना शेण घालूंक सांगोना म्हणून पूण तो पालो खावन म्हजी भलायकी आनीक बरी जाली घट जाली आनी तशें खंयची स्पिडा थंय गेल्या उपरांत आतां 8वें वर्स देवा करगा भलायकी देवान जायती बरी सांबाळ्ळ्या विशेश तरान भाव भयणीनो तुमकां सांगता देवाचेर विश्वास दवरल्याक ताचो हात तो केदींक सोड घालना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड दुसरें कुटुंबांत जायते संकश्ट आमच्या कुटुंबांत पयलें हांव आसले थोडे बरे जाले थोड्यांक परतून समस्या आसली पूण ह्या वर्सा वयल्या वयर 3 वर्ती बेसांवां हांव गांवाक येता आसतना धाट्टूच्या हादुबेक काजर जावन 9 वर्सां भुरगीं नातिल्लीं देवान ताका भुरग्याचें तेणें धाट्टूचो पूत एकलो मलगडो सेटल जावन नासलो इल्लें सोऱ्यांत इल्लें वायट फ्रेंड्सां सांगाता इल्लें जुगारें तशें अशें टायम करसून नासलो देवातान इल्लो इल्लो पयसो आसलो आतां लाकी ह्या रेतेरी मंदिराक फाटल्या 2 वर्सां जावन कळनासतना येता आनी सोरो ताणें सोडला देवाक वळखला देवाक लागीं जाला आनी देवान ताका सैरीक लाभयल्या काजर जावन केंबाक दिला प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड अकरेची म्हजो धाट्टू मस्तोर संपी येतालो हांव हांगा आसतना ताका पिवणें सोडचे खातीर मागण्याक तशें दुसऱ्या कडेन हांव आपोवन व्हरतलो सुमार 13 वर्सां पिवणें कंप्लीट सोडलें घर भोव सोबीत तरान सुरुंगार आयलें आमचें वाठार पाड जाल्लें लच्छील सगळें बरें कन्न व्हडल्या एका गार्डना बरें केलें परत कुटुंबांत दुसऱ्यो समस्या आयल्यो कुटुंबाच्या सांद्यान धांवन आनी तो व्हड परतून त्या पिवण्या फाटीं गेलो पूण आतां ह्या दिसांनी देवाच्या कृपेन पिवणें सोड परतून बऱ्या वाटेक परतला प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया केदाराय देव आमचें जिवीत सोबीत करूंक शकता ताचे थंय विश्वास स्थिर करया ह्या क्रिस्मसाच्या वेळार त्या जेजूक सक्कड वस्तू प्रास सक्कड आस्ती प्रास सक्कड आमच्या शिकल्या त्या डिग्रेम प्रास ताका पयलें स्थान दिवया आनी असले सबार बेसोमा सक्कड आमी आपणाक प्रयत्न करया गॉड ब्लेस यू प्रेज द लॉर्ड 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 म्हजें नांव निकिता म्हणून हांव हांगा निड्डोडी फिरगेजीची निड्डोडीत रावता हांव पाक्षिगेरे नव्यानाक येतालीं कॉलेजींत आसतना रेगुलर ट्यूजडे येतालीं म्हाका एक आशा आसली सक्रामेंत आपुडीचे म्हाकाय पळयचे म्हणून बट थंय अवकाश तो मेळोना हांगा फादर मर्विनान तो अवकाश करून दिलो देखून ताका मस्तो धन्यवाद प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी हांगा येवन म्हाका मस्त संतोष मेळ्ळो रेतीर आयकोन मस्त समाधान मेळ्ळें देखून हांव देवाक अर्गां पेटयता आनी हांगाचें जेवण आनी मस्त बरें आहलें देखून फादर अब्रामाक धन्यवाद म्हजें नांव किशन हांव मंगळूरतून आयिल्लो
या हांगा पहिले म्हाका हांगा रेती रसम गोतनाटले म्हाका आंटीन म्हणले दाट्टोट वच म्हणून मागीर आंटीन म्हाका दाट्टोट धाडले मागीर हांगा येतना दाट्टोक राणी फादर म्हणून वापस धाडले काल्यार म्हणल्यार तो पिवन आयलो म्हणून मागीर म्हाका वापस मोन आहले पर म्हाका मांयडर एकच पाटी हे जाले हांगाच रावया म्हणून 3 दीस रावन रेती जाल्ल्या पर्यंत वचया म्हणून. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ताका सोरोप येतल्या बरें करून तूं आयलोय आनी तूं रावलोय तो फाटीं गेलो. पळया देवाक अर्गाम विचित्र रितीन देवान ताका हांगासर करशी केल्या. कितें बरें पडलें आपलें तुका? लास्ट टायम डिसेंबरार हांगा कॉलेज लिगांत म्हणजे हात फ्रॅक्चर जाल्लो. हात फ्रॅक्चर जावन हांगा दूख हातार फुल दूख आसलें हांगा इल्ले रेतीर रावन म्हज्या हाताची फुल दूख गेल्या. प्रेज द लॉर्ड. ताळये पेटोवन देवाक अर्गां आनी होगलाब दिया. हात ताचो बरो जाला, हाडांक घट जाल्यान. प्रेज द लॉर्ड. आणि मनात एकतर दूख आले आता ते गेला फुल रिलीज बघता आणि संतोष बघता. गीत नंबर ये 28. Vedim बापा सोमेस्तामी जमल्या संतोष बरी काळजा तुका हरसिता जेजू क्रिस्ता मोकान पवित्रात्म्या संगी सोडवणेच्या देण्या तुका 3 वाजता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमये जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो हे मिसाचे बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या वाजता विशेष रितीन आमची जिणी सोमयाक म्हणटा तसली करच्याक सोमी आमकां आपयता. देखून जायत्या रितीने आमच्या जिवितांत आसले उणेपण अस्कत काय वळखून घेवया. सोमया मुखार खालती जावया आनी हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकांच आमी आयती करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगेवन सदां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा आमचो संसार तुजे मंडावळी प्रमाणें चलून तुजी शांती आमकां फावो जाव आनी तुजे पवित्र सभेक सवस्त कायेन तुजी भक्ती करूंक मेळो. हो संतोष बगूंक आमकां निर्मी आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सिरकाच्या पुस्तकांतले वसा पूण पाताक रडटल्यांक तो पाटी येवंक दितलो आनी बरवसो संडयल्यांक तो दैर दितलो. सरस्पर हरशीं परतून ये आनी तुजें पातक सोड. तुज्या मुखार विनंती कर, ताच्या मुखार विनंती कर
तुझे अपराध उणे कर. बोवरत्या देवाशी परतून ये, वायटाक पाट कर आनी सगळ्या खोटेपणाचो द्वेश कर. आमी जिवंत आसतना बोवरत्या देवाची स्तुती करिना जाल्यार पाताळान ताची स्तुती करूंक कोणाच्यान जायत. जसे अस्तित्वांक नासलेल्या मनशांच्यान ताची स्तुती करूंक जायना, तसे मेल्ल्या मनशांकी जायना. जिवंत आनी भलायकेंत आसलेल्या मनशांच्यान मात्र सर्वेस्पराची स्तुती करूंक जाता. सर्वेस्पराची परतून येतल्या मनशांतय कितली व्हड ताची काकूळट, कितलें व्हड ताचें बगसाणें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. नितीवंतानो सर्वेस्परातय संतोष पावा. नितीवंतानो सर्वेस्परातय संतोष पावा. गुन्यांवाचें बोगसाणें जर मेळ्ळें, पातकाचें खत जर धुवन काडलें, मनीस कितलो बागी. सर्वेस्वरा मुखार जाका गुन्यांव ना, जाच्या अंतस्करणान कापाट ना, तो कितलो बागी. श्लोक. नितीवंतानो सर्वेस्परातय संतोष पावा. पूण आतां म्हजो गुन्यांव हांवें वळखून घेतलो, म्हजें पातक हांवें लिपोवन धरलें ना. हांवें म्हळें सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पातक बक्षिलें. श्लोक. नितीवंतानो सर्वेस्परातय संतोष पावा. देखून भक्तिवंत मनीस आकांताच्या वेळा तुका प्रार्थना करूं, तो वळ बुडतो गलस येवं आनी उदाक उंच चडोवं, पूण ताका तें लागचें ना. श्लोक. नितीवंतानो सर्वेस्परातय संतोष पावा. तूंच मुजे आश्रय कोटें, अकांताच्या वेळार तूं म्हाका सांबाळून धरताय. म्हजे भोंवती जैताच्यो बोबो म्हाका आयकोंक दिताय. श्लोक. नितीवंतानो सर्वेस्परातय संतोष पावा. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पराक जेजे. कितलो वर्तो ग्रेस जेजू क्रिस्त जावन आशिल्लो, तरी तो दुर्बळो जालो. कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं तुमकां ग्रेस करच्या. सर्वेस्पराक जेजे. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेजू परत वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस ताचे सरशीं धांवून आयलो आनी ताच्या पांयां सरशीं दिंबी घालून ताचे लागीं विचारूंक लागलो, बऱ्या मेस्त्री, सासणीक जिवीत सोडूंक हांवें कितें करी जाय? जेजून ताका जाप दिली, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? बरो म्हणलो एकलोच देव. उपादेश खंयचे ते तूं जाणाय. जिवेशी मारी नाका, प्रद्वार करिनाका, चोरी नाका, फोटसाक्स सांगी नाका, लुकसाण करी नाका, तुज्या आवय बापायक मान दी. तो जाप दिवन म्हणालो, मेस्त्री, हें सगळें म्हज्या भुरगेपणार तावनूच हांव पाळन आयलां. तो वळ जेजून ताचेर मोगान घाल्ली दिश्ट फाटीं काडिनासतना म्हळें, तुवें करी जय जाल्लें एक काम मात्र बाकी आसा. वच, तुजें कितें आसा तें वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. सर्गार तुका दिर्वें आसतलें. उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. हें आयकून ताचें तोंड बावलें आनी कंतिश्ट जावन तो पाटीं गेलो, कित्याक ताका येतेश्ट आस्त बदीक आसलें. तवळ आपले भोंवतणी रावलेल्या शिसांचेर दिश्ट गुंडावन जेजू म्हणा लागलो, ग्रेस्तांक देवाच्या राज्यांत रिगोंक कितले कश्ट मारतेले. ताची ही उतरां आयकून शीस तटक जाले, पूण जेजून तांकां परत्यान सांगलें, भुरग्यांनो, देवाच्या राज्यांत रिगोंक कितले कश्ट एक खरेंपणी सुवेच्या बिड्यांतल्यान पाशार जायत तरी
ग्रेस्त मनीस देवाच्या राज्यांत तितले ससरायन रिगासोना. हें आयकून ते आनीकी चड अजाप जाले आनी तशें जाल्यार कोण बचाव जायत म्हूण एकामेकाक ते म्हणाले. तवळ जेजू आपली दिश्ट तांचेर लावन म्हणालो, मनशांक तें असाध्य वय पूण देवाक न्हय. देवाक सर्व संगती साध्य. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, खरी एकली आमी आमच्या सैऱ्यांकेर वेतांव आनी सैऱ्यांकेर गेल्ल्या वेळार थोडे पावटी आमी थंय रावतांव आनी फाटी येतांव, आमच्या घरा फाटी येतांव. पूण सैऱ्यांकेर गेल्ल्या वेळार आमी खंयच्याय फलाण्या कार्या खातीर थंयसर वचोंक पुरो वा दुसऱ्या संगती खातीर थंयसर वचोंक पुरो. पूण आमचे मन आनी काळीज आमच्या घराचेर, आमच्या जबाबदारेचेर आनी आमी करच्या हर एका कामांचेर आसता. त्या खातीर आमचें घर, आमी वस्ती करचो जागो आमकां सदांच संतोशाचो जावन आसा. त्या खातीर आयची वाचपा विशेश रितीन आमच्या क्रिस्ती जिविताचो संतोश खंय आसा म्हणलें वर्णिता. त्या खातीर सिराकाचो ग्रंथ आयच्या दिसा आमच्या प्राचीत काळाक तयाराय जावन आमच्या जिणी बदलापाक जें उणेपण, अस्कत काय पातकाचें जिवीत आमचें आसा, देवाक अविधेय जावन देवाच्या त्या मोगांत जियेल्ली जिणी ना तें सांडून सर्व रितीनी देवा थंय एकवटशी जिणी जियोंक आपोवणें दिता. देखून आयच्या वांजलांत ग्रेस्त मनशाच्या जिवितांत घडिल्लें घडीत विवरण दिल्लें आमी आयकलें. हर एक रितीन उपादेश तो पाळनासलो सर्व रुली रेगरो नियमां ताच्या जिवितांत ताणें पाळिल्लीं. पूण आपणाची मनासल्ली ग्रेस्त काळजी देवान दिल्ली ती दुर्बळ्यांक वांटून दिवन ताच्या जिवितांत आनी एकल्याक कुमकेचो व्यक्ती जावन जियोंचो मनोभाव ताणें रचूंक नातल्लो. देखून ताची जिणी सासनीक जिविताच्या वाटेर तयारायची भरपूर रितीन त्या संतोशान भरिल्ली जिणी जावन जियोंक तो चुकुल्लो आनी जेजून तें सांगता आसतना तो कंतिश्ट जाता. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, म्हजी आनी तुमची जिणी सर्वेस्परा देवा थंय संतोशाची आनी तृप्तेची जाता म्हणलें आमी जाणाव. त्या खातीर मनशास्कत काय कितेंय आसूं दी, आमचें उणेपण कितेंय आसूं दी, पातकाच्या मेळेपणांत आमी जियेल्या जावंक पुरो. आयच्या दिसा ही दोनी वाचपां आमकां सर्व रितीनी सोम्याचो सांगात आपणावन सोम्या थंय फाटी येवंक आपोवणें दिता. त्या खातीर नितीवंतानो सर्वेस्परा थंय संतोश पावा म्हणल्या उतरां मारिफात किर्तनगर तें नितीवंतपण सर्वेस्पर देवान आमकां सगळ्यांक जियोंक दिल्लें तें आपणावचे खातीर आज आपोवणें दिता. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेष रितीन देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागया. सदांच देवाक विश्वासी जावच्याक, देवाचो मोग करच्याक आनी मनशां अस्कत कायच्या जिवितांत देवाक आनी भावार्थाच्या संगतीक प्रामुख्यता दिवच्याक तोच आमकां आदार दिवं दी म्हूण आमी मागया. आमेन. आमचे बोपसिता बापा मन आमचे अर्पिता तुका, धन आमचे भेटयता तुका, कान घे बापा. वाइन बुंडो तुका भेटूं सो सांग आमच्या कष्टा वावरासो, घे तू मोग आमच्या काळजासो, कान घे बापा.
म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकणी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसेपेच्या आदबाक सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्पर आमच्या कणवळ्या बापा तुजी भक्ती करूंक आमी तुका भेटोवंक जाय. तो गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो तुमचो आमच्या हातांनी घालताय. तांचे वरवीं हे आमचे भक्तीचे इनाम सरकार आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदरा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रचली. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रसना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकणटा तारान मेळ्ळली तुजी परजा. सरकार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या संता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषून आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र बारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची इजर. तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही नेणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचे मुखसाणें मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सुमेस्त मनशां पासोत तें वाडवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावर्त सोगुट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्पराकीय प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगातींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. अंकुवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान सुसे तिचो पती भगवान धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन सुसे फ्रेनाडमेट्स आनी यशवेळी मार्तिरां सांगता सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका
ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणूया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुझी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे म्हाका फावना, तुजे उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D17 D76. जेजू तू ये मुझे काळजान प्रकाश पाक. जिवितांतलो काळोख निवळ दैवीक सक्तेन वाग. जेवंते सर्गीचे आत्मी घटाय दिवचे. वर्ते हे बाग मुझे काळजान तुका सेवचे. तर ये जेजू दुलोभ जेजू उंड्या रूपार काळजांत राव जेजू. प्रार्थोया. काकुळदारा बापा सोडवण दितल्या देण्यान तुवें आमकां दोशी केल्याय. जशें ह्या जेवणा वरवीं आतां तुजें जिवीत आमचे भितर वाडयताय, तशें ह्याच जेवणा वरवीं सर्गार तुज्या ससनाच्या सुखान दयेन आमकां वांटो दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. निमाणें गीत नंबर E18 E18. उपकारी काळजान दिनवा शिमोनान सोम्या करगां दिव्या. देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत परत्या उपकार तासो भावुड्या.